चिल्ला कुमाराचो जो स्टेटमेंट तो खरें म्हटल्यार आमच्या जवानांचे नीतिधैर्य आसूं त्याच बरोबर आमचे सगळे भारतीय जितले लोक ज्या मोठ्या अपेक्षेन आमच्या ह्या सरकारा कडेन पळयतात आनी जवानां कडेन पळयता तांचे कमी करपाचो आसा आनी त्या खातीर ह्या स्टेटमेंटाचो आमी खरें म्हळ्यार निशेध करतात। त्या निशेधाचो भाग म्हणून हांगसर चिल्ला कुमाराचे हाजे पुतळ्याचें दहन केलें गेलें। खरें म्हळ्यार खुबशे प्रश्न ह्या काँग्रेस गव्हर्मेंटान तयार करून दवरिल्ले आसा आनी ते प्रश्न म्हणल्यार ते खंयच्याय हाचेर पयलीं म्हळ्यार डावट घेतात। चिल्ला कुमारान म्हणजे काँग्रेसीन ह्या सरकारान केल्ल्या कार्याचेर किंवा वायुसेनेन केल्ल्या कामाचेर किंवा फौजेन केल्ल्या कामाचेर प्रश्नचिन्ह करप म्हणल्यार खरें म्हटल्यार तातूंत भितर पॉलिटिक्साचो वास येता आनी ताचो निशेध करप हो आमचे सगळ्यांचें कर्तव्य जावन आसा। पयली गजाल ते जे मागतात की तो फियादीन एटॅक जालो त्या फियादीनाची ताजी बॉडी खंय आसा काय म्हणून। अरे हांव म्हणटा की त्याची बॉडी विचारचे पयलीं आमचे 42 जवान जे मेल्यात त्या जवानाची बॉडी हाका दिसती पडली ना काय। नंबर दुसरो प्रश्न उरीच्या वेळाचेर तांच्यांनी ज्या प्रकारे तो उरीचो हल्लो जालो ताचेर प्रश्नचिन्ह केल्लें की हो हल्लो जालोच ना म्हणून ताका ताजें उत्तर थोड्या दिसांनी 1 वर्सान बरोबर ते क्लिपींग आसा त्या क्लिपींगाचें मेळ्ळें। खरें म्हणल्यार भारतीय जी फौज आसा त्या फौजेची कांय सिक्रेसी आसता त्यो सगळ्यो सिक्रेसी रिवील करप आसना पण तरी आसतना काँग्रेसीक घाणेरडें राजकारण करपाक जाय म्हणून आमच्या जवानांचें मनोबल जें आसा तें खच्चीकरण करपाचो हो खरें म्हळ्यार प्रसंग आसा आनी ताचो निशेध हो करपाकूच जाय। काँग्रेसची सदांच दुटप्पी नीती आसा। म्यानमाराक जाल्लें तर ताजेय तुमकां पुरावे जाय पडटले, उरी जालें ताजेय तुमकां पुरावे जाय पडटले आनी आतां पुलवामा जें जालें ताजेय तुमी पुरावे सोदता आनी त्याच बरोबर जे काल जो पळय जो वायुसेनेन केल्लो जो एटॅक आसा त्या एटॅकाचे फाल्यां तुमी पुरावे सोदतले म्हणजे मागीर आमचे जे जवान आसा तांणी कोणें काम करप ना, कोणें येवन मारपाचें वचपाचें कारण हे प्रत्येक भितर शंका करतले आनी म्हणून ह्या काँग्रेसचो त्याच बरोबर ह्या चिल्ला कुमारान केल्लो हो जो विशय आसा स्टेटमेंट आसा ताचो आमी पूर्णपणे निशेध करता।